Please finish in 1 minute. Rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, speaking on demand number 63, the Rajya Sainik Board. Speaker sir, I just want to tell you, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मोगवान आमच्या रुमडावाडा म्हणटात जेटी एरियन लेफ्टनंट नरेंद्र आत्माराम मयेकर जो थंयसर स्थायीक आसलेलो जो लेफ्टनंट आसलेलो आनी 26 फेब्रुवारी 2000 एक उल्फा मिलिटंट तुम्ही सगळ्यांनी आयकून जालें आसतलें उल्फा मिलिटंटाचेर जेन्ना चेस करतना इन आसाम इन बांगरू विलेज म्हणून थंयसर तेणें थंयसर पार्टिसिपेट करतना तेजे भितर तो लीड करतालो आनी तेजे लागून थंयसर जे फायट करतना तेणें तेज्या आंगांक बुलेट लागली ही गॉट अ इंजरी बुलेटीचो बट तरी पासून ताका इवेकेट करपाक लायलो थंयचो पोस्ट बट तरी पासून तेणें करूं ना आनी थंयसर फायट करता करता तेणें आपले जितले जाण तेजे वांगडा जे शोल्जर आसलेले तांकां सगल्यांक तेणें फाटीं धाडून तो फुडें रावन ते सगल्यांक मिलिटंट जितले उल्फा मिलिटंट आसले तांकां सगल्यांक तेणें धार करून थंयसून तेणें फुडें वयतना मायन्स ब्लास्टान तो एक्सपायर जालो सो अशी एक आमची एक हिस्ट्री आसा गोंयान आनी जे प्रमाणे म्हाजे म्हायती आसा आनी जे इन्फॉर्मेशन म्हाका मेळ्ळा ही इज द ओन्ली मार्टियर इन गोवा गोंयान एकटोच तो मार्टियर आसा बट खंय तरी अशें तेंच्या फॅमिलीक आनी आख्ख्या मुर्मगांवच्या लोकांक दिसता कित्याक तेजो एक खंय तरी तेजो एक स्टॅच्यू जावचो म्हणून आयज तेजो स्टॅच्यू ना आयज आमचें न्यू जनरेशन जे येता तांकां खंय तरी चलपाक लागून तेजो एक स्टॅच्यू मेंबर ओके सो हांव मागता कित्याक तेज्यान प्लस एकूच रिक्वेस्ट गोवोरमेंटान तेजो प्रोग्राम जो आसा तो कंडक्ट करचो कित्याक थंयसर गोवोरमेंट तेजो सेलिब्रेशन करिना थंयसर ते वेटरियन सोल्जर एसोसिएशन आसा ते कंडक्ट करता Reginald Lawrence. Book your taxi 24/7 at a reasonable price with Goa Miles. Download Goa Miles app today. Just 1 minute or 2 minutes. Because Administrative Tribunal South Goa, to मातशें चोवपा जाय. Conviction of cases म्हणटे मातशें बरें जावपा जाय, especially accident cases. Speaker sir, talking about election. Ata I just would like to know how many so-called आना हितू उल्लेख जाता. Migrant कितले vote काडले ते. I would like to know. And who has stopped? Whether somebody has given any objection कोणाय migrant vote काडपाक. I would like to know. Because सदांच उल्लेख जाता कोण migrant कितू vote काडले ते आनी ते कोणा लागून काडटाय ते. From the last 5 years I want to record. You don't give me today, give me afterwards. How many voters have been removed? What is the reason? Whether they are age or whether what is the problem, why they were removed. Exact details I want, male, females, and last part is, Speaker sir, I think legislature Ule Nasrana, they have got some issues of the staff also. So if you could consider them also, of the staff of the secretary. Thank you, Speaker, sir. Book your dream home in Goa with Priority Royale. Call us now. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, election office. Speaker sir, election officer आमी जेन्ना उलयता तेन्ना डिओ लोटिंग कार्ड सामको इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट आमी सांगलेलो आसा आनी हे जे डिओ लोटिंग कार्ड जे खंय खंय आसा तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी जो ERO जावं BLOज रिस्पॉन्सिबल आसा तांकां सस्पेंड करपाक जाय स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर आनी पयलू जे डिओ लोटिंग कार्ड जी आसा ती स्लम्स जावं जी खंय खंय आमचे बाकीचे एरियन्स आसा थंय स्कॅपयार्ड्स आसा ते सायडीक आसा सगळ्यांक थंय पयलू एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले डिओ लोटिंग कार्डां वाडत चललेले आसा कोण म्हणटा मायग्रंटांक जाल्यार आनी कितें जाला सो हेजी रिपोर्ट खरें म्हणल्यार सरकारान घेवपाकूच जाय आनी ताकाच लागून हें ऑफिस डिपार्टमेंट आसा स्पीकर सर तशेंच अनऑथरायज्ड जे स्ट्रक्चर्स आसा जे थंय डिओ लोटिंग आसा लायक खंय हावस नंबर ना सर्वे नंबराचेर दिल्ले आसा आनी अशे खुबशे अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर आसा तेजेर नांवां दिल्लीं आसा सो तेजें कॅन्सलेशन बेगांच्या बेगीन करपाक जाय डिपार्टमेंटान स्पीकर सर तशेंच जेन्ना आमी इलेक्शन्स पळयता ZP इलेक्शन्स जावं पंचायत इलेक्शन तितून इलेक्शनान सिम्बॉल एलोकेट करता जे पॉलिटिकल पार्टीक सिम्बॉल एलोकेट करता सो अनऑथरायज्ड जी रिजनल पॉलिटिकल पार्टी आतां आमची कशी अनऑथरायज्ड रिजनल पॉलिटिकल पार्टी आसा सो तांकां सिम्बॉल एलोकेट करचे अमेंडमेंट घालचे ही आमची मागणी आसा कित्याक कितें जाता आतां आमचो फुटबॉल सिम्बॉल आसा आनी तसोच समज बॉल सिम्बॉल येयलो नाल्यार तो आमकां डिफिकल्टी जाता स्पीकर सर इलेक्शन कमिशनाची जी वेबसायट आसा ती कोंकणीन जावची ही मागणी आसा कित्याक सगल्यो वेबसायटी जावपाक जाय अजून पर्यंत जाल्ली ना तशेंच इलेक्शन कमिशनाचे एक ॲप तयार करपाक जाय हें बेगांच्या बेगान डिपार्टमेंटान करपाक जाय कित्याक बाकीच्या स्टेटींनी ऑलरेडी केल्लें आसा स्पीकर सर राज सैनिक बोर्ड स्पीकर सर The house is extended by 15 minutes. Make your event memorable
with Rajashri Event Management. Call us now. स्पीकर सर, Begin, राज सैनीक बोर्डाक लागून एलोकेशन दिल्लें आसा आनी आयचो जो CAG रिपोर्ट येयल्लो आसा, CAG रिपोर्टान क्लियर कट घातलेलें आसा की जो फंड एलोकेट केल्लो आसा म्हटल्यार दिल्लो आसा तो कांयच यूज जावना लास्ट 10 years स्टार्टींग फ्रॉम 2011 to 2022 तो फंड कांयच नील आसा आनी ह्या वर्साय परत तांकां एलोकेट केल्लो आसा म्हटल्यार कित्याक लागून केला स्पीकर सर आनी हितून क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा रेग्युलेशन करपाक जाय म्हण स्पीकर सर एकूच मिनीट दी हांव कंप्लीट करता फास्ट नेक्स्ट डिपार्टमेंट जे आसा ते लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरेट आतां तुमी लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरेट पळयता आसतलो आमची जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आतां खूब कडेन मेंटेनन्साची खूब गरज आसा आनी बेगांच्या बेगीन करपाक जाय स्पीकर सर तशेंच वेबसायट जी आसा आमची वेबसायट जी आसा ती कोंकणीन करपाक जाय अजून पर्यंत जाल्ली ना आमची नेबरींग स्टेट महाराष्ट्रान तेंची वेबसायट कोंकणीन मराठीन आसा सो आमची जी लोकल लँग्वेजीन आसपाक जाय स्पीकर सर आमकां खुबश्यो कमिटीज आसा हाऊस कमिटी आसा आमच्यो कमिटी आसा मात तेंच्यो मिटिंग्स जायना आतां आमची कमिटी हांव सद्याक पब्लीक मिटिंग्स आमकां बेगांच्या बेगान मीन्स आमचो सेक्रेटरी आसा तेंच्यांनी दिवच्यो धाडच्यो स्पीकर सर तशेंच आतां एकूच मिनीट स्पीकर सर आतां आमची जी गोवा एसेंब्लीचो जो फूल स्ट्रक्चर आसा ताका सेक्युरिटी थ्रेट्स आसा आतां तुमी पळयता आसतलो सकयल्यान मांडवी रिवर आसा मांडवी रिवरच्यान कोणूय टेररिस्ट अटॅक जावपाक शकता सो हेका लागून खंय ना खंय आमी सेक्युरिटी फॉर्म करपाक जाय आनी आमचे सगळे मिन्स एन्टायर हें आसा थंय कितें ना कितें सेक्युरिटी सीएमान एश्युरन्स सगळ्यांक घेवन आमकां करपाक जाय स्पीकर सर लास्ट सांगता जो आमचो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट नॉर्थ गोवा आतां तुमी पळयता आसतले म्हापसा जो कोर्ट आसा थंय कोर्टान सारके जो इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना आनी तशेंच बसपाक पासून फेसिलिटी सारकी ना तशीच हांगा मेडशे कोर्ट बांदलेलो आसा स्पीकर सर तो मेडशे कोर्ट अजून पर्यंत जाल्ले ना 120 करोड मोडलेले आसा ऑलरेडी सो तो मेडशेचो जो कोर्ट आसा तो केन्ना पर्यंत जातलो आतां तुमी फुडें कितें आसा तें सांगचें आमकां थँक्यू स्पीकर Benji Vegas. Vijay Sardesai. This is your best investment opportunity in coastal area with Aradhya Enterprises. Call for more details. The cost of not being repetitive, Speaker sir, I rise to speak on the cut motions. Yesterday, Speaker sir, in the evening, I was having a talk with Honorable Mr. Cabral, and we were discussing about an internship program. I'm talking with regard to Legislature Secretariat, demand number 1, and the cut motions moved by us. I'm proposing that you have an internship program to foster. But basically, भुरगीं जी येता त्या हाजेर तूं ग्रॅज्युएट्स, अंडर ग्रॅज्युएट्स, पॉलिटिकल सायन्स, लॉ, मागीर कोणते सोशियोलॉजी ही घेवन कितें जातलें तें सांगता तुमकां हांव. एक आमी पळय खुबदां क्रिटिसिजम करता बिल तुवें चाक करून हाडलें तुवें ताजेर अभ्यास करूंक ना म्हणून आमी म्हणटात आतां ही लॉ ग्रॅज्युएट जर तुका इंटर्न करूंक लागली जाल्यार दे विल बी बेटर. वन थिंग इज समाजा बरोबर आमचें हेंय वाडप जाता आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर आमचें हावस गोंयची लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली इज लुक्ड अपॉन व्हेरी हाय इवन इन द नॅशनल स्पियर. सो आमी कितें म्हणटात आमकां हेंय बरें दिसता की हांगा ओपोजिशन आनी रुलींग दोगांयकूय चान्स पडटा म्हणून आमकां नॅशनली रिकॉग्निशन मेळ्ळां की बाबा ही असेंब्ली बरी फंक्शन जाता. आतां मातशी तर ती चड वाडपाक लागली. फॉर एग्जाम्पल स्पीकर सर दीस वाडले आतां कितें कोविडाच्या नांवाचेर 4 वर्सां असेंब्ली जावंक नासली असलें व्हडलें सेशन जावंक नासलें. हाजे पयलीं आमी एक म्हयनो सेशन करताले. आतां पयलींच खूब जाणांक वाद आयलो अरे 18 दीस कितें काय म्हणून पूण तशें न्ही आमी पयलीं एक म्हयनो सेशनां करूं ना आमी सेशनां केल्लीं आहा. सो स्पीकर सर हांव हें मागता हो इंटर्नशीप प्रोग्राम तुमी करा आनी केलें जाल्यार म्हाका दिसता एक्सेस ऑफ एलिजिबल एंड एन्थुजियास्टीक यंगस्टर्स वील हॅपन. आतां भुरगीं कशीं आहा भुरगीं पळयतात पूण भुरग्यांक एक्झॅक्टली 0 आवर कितें क्वेश्चन आवर कितें हें गिलोटायन म्हणटा तें कितें हें कोणाक कांय खबर ना. वेरएज द लॉ स्टुडंट द intern, please look into that. Because the second prosecution and आमची 6th lowest conviction rate in India. We are 19.8%. So हे कित्या खातीर जाता pendency of cases awaiting trial is above 90%. These are figures, Speaker sir. खूबदां PP is not very happy yet the case goes front and मागीर PPचे ड्यू डिलिजन्स जायना म्हणून तुका तो जो पंच आहा तो रिवर्ट जाता. स्पीकर सर इलेक्शन ऑफिसान एकूच हांव मागता की BLOs जे वता आतां खूब जाण म्हणटात डबल वोटींग जालां म्हणून आमच्या हातूंत परतें जाता की खरो गोंयकार जो भायर गेला कामाक बी वो तो ना ताका वोटर्स म्हूण काडलो वता
आणि तो गोंयकार म्हणटा तो सुशेगाद आसता. आमी जेन्ना मत मागूंक वता तो म्हणटा आपलो वोट गेलो मरे म्हणून. सो स्पीकर सर, BLO हॅज टू पेस्ट इट ऑन द वोटर्स डोर की बाबा आपूण तुजें कॅन्सल करता म्हणून. दीस इज रॅरली बींग डन स्पीकर सर. स्पीकर सर, एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल हो हे कितें तें डिसेबल्ड फ्रेंडली जावपाकूच जाय. आनीक तुमी 2,95,000 दितात दिसता. जावंक ना रे, खंय जाला? काबराल बाबा जाला म्हणटा, सगळें जाला म्हणटा. स्पीकर सर, आय डोंट वॉन्ट टू से वन दिस थिंग, बट नॉट कोर्ट, साऊथ कोर्ट तातूंत एक म्हणटा की पेपरलेस जावपाक तुमी ट्राय करा. यू अलाव बाय व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग, हायब्रीड सिस्टम चालू करा. सो म्हापशेचो लॉयर कॅन प्रॅक्टीस इन मारगांव. आनी एक थंयच्या लोकांचें एक हें आहा बार असोसिएशनाचें की CCTV इन्स्टॉल करा म्हणून. मडगांवान आतां कितें जालां, एक फेक कंप्लेंट येता आनी ते सगळ्याक अशे रस्त्यार उडयतात, कोणाचें तें नांव पेड्यार करून, एक चलयेचें नांव पेड्यार करून अशें बी. सो आय थिंक असले इन्सिडंट ना जावपा खातीर CCTV थंय तूं घाल. आनी स्पीकर सर, आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू मच थिंग. नोटेरियल सर्विसीस खूब आशिल्ले, सैनीक आय थिंक टायम इज लेस. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I'll be very Exchange your two-wheeler and upgrade to a brand new Honda Activa. Also get a helmet free, only with Counter Honda. brief. I rise to support cut motion and oppose demands. Demand number 3 and 4, infrastructure in courts. I think the Honourable Minister will be aware that we need staff, more staff in the courts. And the judges are being burdened with new laws, new jurisdictions, and then they have a difficulty because then there's time bound. Judges also under pressure, they have to get points for disposal of the case, depending whether it's an application, suit, on merits, ex parte, they get different kind of points that counts for their promotion. So I think if you give them, complement them with staff, I think that will increase their productivity. Other thing is about the arrangements for public prosecutors to sit in the court. They're all sitting all like as if in a dining hall, and then they can't even interact with the officers. Sometimes there are confidential matters. People are there, officers are there. So you just check it up about this. Then as far as demand number 5, which we talk about prosecutors, in our time in the High Court, amko fokot 4 ashille. Bobe was there, Barne was there, Vinny Coutinho, myself, 4 of us. Now today we have got 2 football teams for the civil side and for the prosecution side. I think you need to cut down because it's unnecessary expenditures. So you're paying them on a monthly and plus for their per appearance matters. I think you just trim down this. I don't have anything personal against anyone, but this is just for the department, for you all to save. As far as notary, I made a request for Aldona, just please see if you can give me the, all right. And demand for elections. At election, there are 2 things. One is enrollment. For enrollment, they even say that in a FAQ, Election Commission said, even somebody staying ordinarily resident, that's the word. Even if he stays under a tree, he can be enrolled. But people who are living in flats, even if they got lease agreements, they are having to run through harrowing processes to register this. Cruz Silva. I just want last thing I'm just telling. Other thing is deletion of voters. That Supreme Court today, EC has filed affidavit saying they will hear, without that they can't delete. Enjoy luxury in the wild at Earthen Nest, Khotiga Wildlife Sanctuary. Book your gateway today. एका मिनिटान सर उले तो मान डिमांड मान demand and support my cut motion. Demand number 1, legislature secretary. Speaker sir, हे session आलो ते लांब session जाला. जायते आमकां experience मेळ्ळें. Demand एक आयला. हेजे मुखार जी session घाले भाशेन लांब घेवची. Speaker sir, हांव तुका एक attention हाडपाक सोदता. म्हणजे एक private member resolution on situation Manipur. हे कित्याक घेवलें ना जावं नाका. I register my protest. Demand number 4, District and Session Court, South Goa. Speaker sir, almost 16,700 cases are pending in South Goa. I request you to provide more judges and staff to handle the backlogs. Demand number 6, Election Office. Speaker sir, as per my LQ number 47, during 5 years, 42,000 applications are rejected. He कित्याक हांव नाका. Anton Costa. Short and sweet. Speaker sir, I rise to speak on the demands. Speaker sir, जेन्ना नोटरी सर्वीस येला, शॉर्ट ऑफ नोटरीज, बट सरकारान आमकां नोटरी हाडमुळे बरो खबर. स्पीकर सर, हांव मुद्दम सांगता, जे नोटरी सर्विसीस फॉर गव्हर्मेंट स्किम्स ह्यो आमगे बारीक लोकांक ह्यो फ्री ऑफ कॉस्ट करच्यो. नोटरीज ज्यो लागता फॉर गव्हर्मेंट स्किम्स ह्यो करच्यो. स्पीकर सर, जेन्ना पंचायत इलेक्शन जाताय
हांव मुद्दम सांगता जेन्ना इलेक्शन जाता एट द लास्ट मोमेंट तुमकां जाय तेश कोन्न म्हाका सदां मान्य मंत्र्यान आयकपा जाय हें लास्ट मोमेंट तुमकां जाय तेश कोन्न रेजर्वेशन कोताय. Travel the world with GAC Holidays. Pay later in easy EMIs. Call us for more details. मिन्स म्हगे भाव आहा म्हणटरी म्हगे भावा खातीर केलां ना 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 हें जायत हें केलां स्पिकर सर तें जालें. स्पिकर जेन्ना दुसरें उलयता एक केपेंच्या मतदारसंघान आमोणा म्हणटा एक घरा नंबराचेर मोर दॅन 100 वोटींग आयिल्लीं तेन्ना मामलेदार प्रतापा सांगून तेणें तें कॅन्सील केली. स्पिकर सर एक मोठ्यो स्पिकर सर हांव सांगता की हें जे वोटींग बॅलट वोट्स जे जोवताय हें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांक केप्यां हें काडपा जाय आनी तूं कॉलेजीन व्हरपा जाय बिकॉज इट इज कॉजिंग प्रॉब्लम टू द स्पोर्ट्समॅन. Honorable Chief Minister. येस स्पिकर सर आयच्या डिमांड्सांक उत्तर दिता आसतना म्हणजे कट मोशन्स वेगवेगळे मांडल्या तांचे सगळ्यांचे आयकले. हांव चड वेळ उलयतना लेजिस्लेचर सेक्रेटरी तुमकां खबर आहा की इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रिनोवेट करपाक घेतल्या. वॉट एवर द स्टाफ आनी हांगासलो ताणें आमकां एप्रेंटिशीप इंटर्नशीप प्रोग्राम सजेस्ट केला. सो डेफिनेटली वी आर कन्सिडरींग आनी ताका ट्रेनींग दिवपाचें आमी करता. स्पिकर सर डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट नॉर्थ आनी सावथ आमचो मेळशे कोर्ट आनी सावथाचो मडगांव कोर्ट आमी रिनोवेशन करपाक घेतला. इन्फ्रास्ट्रक्चर एकदां अपग्रेड जालें काय इवन दो आमी एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल ते सुद्दां शिफ्ट करता. आमी हायकोर्ट बरो दिलो हें कोणीच म्हणूंक ना. खरें म्हणजे तुमी शाबासकी दिवपाक जाय एक्चुली वन ऑफ द बेस्ट हायकोर्ट आमी दिवपाक शकले. बट उरलेले कोर्टाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी एकदांचे रेडी करपाक घेता. प्रोसिक्युशनच्या बाबतींत हांव तांचे वेगवेगळे डिमांड्स टायम टू टायम जे आसा ट्रेनींग आनी बाकीचे सगळ्यो केसीस अपडेट आमचे कशीच आसा. PP आमचे खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता. इलेक्शन ऑफिस बऱ्याच जाणांनी रिजर्वेशनचेर उलयले वेगवेगळ्यो गजाली पण म्हाका दिसता स्टेट इलेक्शन कमिशन एज पर द नॉर्म्स म्हणजे पंचायत इलेक्शन जावनी ZP इलेक्शन जावनी एज पर द नॉर्म्स सगळे पावर्स तेंच्या कडेन आसा. तांकां एट प्रेझेंट पयलेच फावटी आमी 7 स्टाफ तांचो फूल फ्लेज जाय आशिल्लो तिको फूल टर्म दिला आनी इवन दो बाकीचो रेस्ट ऑल द सपोर्ट फॉर द इलेक्शन्स ऑफिस आमी टायम टू टायम तांकां दीत आसा सो दॅट दे कॅन टेक द फेअर इलेक्शन्स. कमिंग इलेक्शन सर्विसीस ते आतां इलेक्शन्स 24चे इलेक्शन्स कंडक्ट करतले. मीनवायल बाकीची मदली बायपोल इलेक्शन जायत आसता. नोटरी सर्विसीस बेगिनात बेगीन खूब कडेन नोटरी दिवपाचें उरल्या. म्हाका दिसता जाता ती कोर्टान गेल्ले म्हणून उरला बट जाता तिके बेगीन तेची एग्जाम कंडक्ट जाल्या उपरांत ज्या ज्या जाग्यार नोटरी सर्विसीस ना ते नोटरी सर्विसीस प्रत्येक आनी प्रिफरन्स तेचे कशें आहा इट इज डिपेंड्स अपॉन द एग्जाम या आनी एग्जाम्स प्रिफरन्स दिवन उरलेले विलेजीस ज्यो आसा पळय न्ही ते मेळटले. एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल हे आमी नवीन बिल्डिंगेन घालता एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल्स ते उरूंक ना. राज्य सैनीक बोर्ड एक्चुअली राज्य सैनीक बोर्ड वॉट एवर म्हणजे वी हॅव गिवन द फूल फ्लेज सपोर्ट स्पेशली फॉर द सपोर्ट जो कसो आसा जे कोण रिटायर्ड आसा तांच्या खातीर हो राज्य सैनीक वेलफेअर बोर्ड चलता. तांचे 2 प्रोजेक्ट एक म्हणजे राज्य सैनीक बोर्डाचे एक हॉस्टेल्स ते कंप्लीट जातले. ऑफिस तेंचे नवीन बांबोळे हांगासर कन्स्ट्रक्शन करपाक सुरवात आसा. तांकां जो सपोर्ट जाय तुवें फक्त ते मयेकर शेड म्हटल्या PWD कडेन कॉन्टॅक्ट करता स्पेशली नोट घाल आमी दिता वा आझादी का अमृतकाल ह्या हितूंतल्यान ती डेफिनेटली करून घेवया. ड्यू रिस्पेक्ट फॉर द मार्टियर्स जे हितूंतल्यान आसतले तांच्या खातीर आमी सदांच जे कितें करपाक जाय आमी पळयता तेजी स्किमूय आसा. टायम टू टायम तेंच्यांनी डिमांड केला की ती स्कीम एकदां रिवायज करपाची आसा. हांव फक्त एकूच सांगपाक सोदता हांगासर गोंयचे भुरगे जे मिलिटरीन वतात तांकां मिलिटरीन सिलेक्ट जाल्या उपरांतूय बी जवळपास कितें तरी 2.5 लाख आनी ताज्या वयर कितें तरी पयशे मेळटा ताका सिलेक्ट जाल्या उपरांत 75,000 रुपया रँक वायज आसता. म्हणजे 10वी जावन 12वी जावन ग्रॅज्युएट जावन सिलेक्ट जाले तांकां मोर दॅन तांकां आमी सिलेक्ट जाले म्हणूनच दिता. रेस्ट ऑलूय तांकां बेनिफीट फक्त 15 वर्सांची सर्वीस करून येयल्या उपरांत तेंच्यांनी एक्स सर्वीसमॅन म्हणून तांकां 100% गोंयान एकटो सुद्दां एक्स सर्वीसमॅन जो आसा पळय न्ही हो कोणूच उरूंक ना. 100% एक्स सर्वीसमॅनांक गव्हर्मेंटान जॉब मेळटा. बट तुमी कोणी तरी तेंच्या भुरग्यांकूय नोकऱ्यो दिया म्हणून घातल्यो. तेंच्या भुरग्यांक नोकरी दिवंक मेळना. फ्रिडम फायटराच्या मेळटा. तेच रिटायर्ड जाता ऑन एन एवरेज 25 वर्सांचे जॉइन जायत जाल्यार 40 वर्सांचेर रिटायर्ड जाता. तांकां नोकरी दिता आमी तेंच्या भुरग्यांक मेळना हांगासर. एक्स सर्वीसमॅन आसा तांकां डायरेक्टली मेळटा. स्टेट इलेक्शन कमिशन whatever every time we have given whatever the support required for the state election commission in future also will give. Urta ullo charge expenditure asa Raj Bhavan debt services go तेजेर काय only it is discussion Goa Public Service Commission. फक्त तुम्ही एकूच जे म्हटलं पाहिजे सिलेक्शन ऑफ द PPs it is done by the Goa Public Service Commission to the competitive exams. ते तितून कोणूच आनी बाकीचे कांयच करूं शकना. कॉम्पिटिटीव एग्जामींतल्यानूच तेंचें सिलेक्शन जाता. स्पिकर सर म्हाका दिसता तेंच्यांनी कट मोशन विड्रॉ करचें आनी आयच्या डिमांडाक तरी तेंच्यांनी सपोर्ट करचो. थँक्यू स्पिकर सर. I will now put the cut motion demand numbers 2, 4, 3, 4, 5, 6,
10, 28, 63, and 73 in list number 5, A, B, C, D, E, F to the vote of the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. No. The noes have it. The noes have it. The cut motions are negative. I put demand number 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63, and 73 listed for today to the vote of the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The demand number 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63, and 73 are passed. तुम पळयतात गोवा न्यूज हब. Travel the world with GAC Holidays. Pay later in easy EMIs. Call us for more details.